अठ्ठावीसावे सातोळे सोमार भाग्योन पावलून गालिसियेकारांक बरयल्ली चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आब्रामांक दोन पूत आसले म्हूण बरयलेले आसा, एक चाकरणीचो आनी दुसरो स्वाधीन बायलेचो. पूण चाकरणीचो तो सैमाचे चाली प्रमाणे जल्मलो आनी स्वाधीन आसली तिचो एके बासवणे उदेशी जल्मलो. ओपार घालून एगोडणीची खबर सांगल्या. त्यो बायल्यो दोन कराराचे रूपकार. एकली सिनाय डोंगरावेली ती गुलामपणांक भुरगीं जल्मा हाडटा ती हागार, पूण वयर आसा ते जेरुजलें आपलें स्वताचें. आमची आवय ती तर बरयलेलें आसा तें अशें, संतोश बरीत जा वांजोटे अस्तरे, भुरगें बाळ नासलोले, बाळंतराच्यो दुखी भोगूंक नासलोले, खुशालकायेन उडयो मार आनी तुजो ताळो उबार, तर सांडलोले बायलेक ओगली भुरगीं, घोव नासलेलेक तिचे परोसवणी. म्हणटोच बाबा भयणीनो, आमी चाकरणीची भुरगीं न्हय बगोर स्वाधीन बायलेची. आमी आमचे स्वताची जावचे खातीर क्रिस्तान आमकां सोडयल्यान घोट रावात आनी नव्यान गुलामपणाचें जू तुमचेर घेनाकांत. देवाचें उतर हें देवाचे ओड उपकार. जबाब आतां आनी सदाकाल सर्वेश्वराचें नांव अर्चीत जावं. सर्वेश्वराच्या सेवकानो वाखाणी करात, सर्वेश्वराच्या नांवाची स्तुती करात. आतां आनी सदाकाल सर्वेश्वराचें नांव अर्चीत जावं. जबाब आतां आनी सदाकाल सर्वेश्वराचें नांव अर्चीत जावं. उदेंती तावन ओस्तोम ते पुर्यान सर्वेश्वराचें नांव अर्चीत जावं. सगळ्या राष्ट्रां वयर सर्वेश्वर, मळबा वयर ताची महिमा. जबाब आतां आनी सदाकाल सर्वेश्वराचें नांव अर्चीत जावं. सर्वेश्वरा आमच्या देवा सारको कोण आसा? आपले उच सोदरेर तो चडोवन बसता, उच तावन वडो घालून तो पळयता, स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर नोदर मारता, खालत्यांक तो धुळीतलो उबारता, दुर्बलांक शेणांतलो वयर काडटा. जबाब आतां आनी सदाकाल सर्वेश्वराचें नांव अर्चीत जावं. उद्गार सर्वेश्वराक जय जोर. आज तरी सर्वेश्वराचो ताळो तुमी आयकतात. तुमची काळजां दारून करिनाकांत, सर्वेश्वराक जय. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. लोकांची उरपूंच जेजू भोंवतणी वाडत वेताली तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, ही खरेंच नोश्टी पेडकां. ती एक खुणां मागता, पूण जोनासाची खुणे बगोर दुसरी खुणां तिका मेळची ना. निनिवेच्या लोकांक जोनास एक खुणां जावन गेलो, तसोच मनशाचो पूत हे पिडकेक एक खुणां जातलो. दक्षिणेची राणी जोडटीच्या दिसा हे पिडके बराबर उठ्ठेली आनी हिचेर खास्तीचें फोरमण मारतली, कित्याक ती प्रिथ्वीचे शिमे थावन सोलोमावाचे जाणवाय आयकूंक आयली. पूण पळयात, सोलोमावाच्या परस व्हडलो एकलो हांगा आसा. निनिवेचो लोक जोडटेच्या दिसा ए पिणके बराबर उठ्ठलो आनी हिचेर खास्तीचें फोरमण मारतलो, कित्याक जोनासाचो उपदेश आयकून तांणी प्राचीत केलें. पूण पळयात, जोनासा परस व्हडलो कोण एकलो हांगा आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता.